मोगाळ बाबा भयणीनो शमान शपायनो नात्रानो भुरग्यानो लांब शर्माव दिला परतून शर्माव नाका पण तुमकां सगळ्यांक म्हजो संदेश फावो जाला. संदेश इतलो असो भाव भयणीनो, जेजू 30 वर्सां फामिलींत जियेलो उगडास्तवरा जल्माले भाशेन कुर्साचें मरण मरो म्हणून तो जियेला. तुमकां उडास आसा जाल्यार ताच्या बरोबर जियेली न्हयच ताची शमाय शपाय. तसोच मोगाळ काजीन जो बावतिस्ताचे आवय बापाय एलिझाबेथ आनी जाकारी. त्याच भशेन आमी आयकता पेद्रूची सासूमाय. त्याच प्रमाणे आयकतो आमी जेबेदेव आनी ताची बायल सालोमी, जुआनची आनी जाकोबाची आवय बापाय. म्हणटच फामिलीन जियेला आनी देखून खेरीत हांव खुशाल जाता भाव भयणो. हांगासर तुमी एक धाकटुली कार्यावळ आसा केली तेन्ना आमकां उडास आयलो, उडास येता. तुमी आमचे सांगता बसतना खुशाल जातना ही सोबीत कार्यावळ करतना गिफ्ट दितना सोबीत खावपा दितना कितलो संतोश जाता. आमी कसो फामिली कशें भोगता वटल्यान देणें जेजूचें आमकां आज हें फेस्त जेजूनच आसा गेलें आमकां. हो संतोश ही कार्यावळ सोबीत जेजून आशा केली. आमची धाकटुली भुरगीं आमचे फुडें उबे रावलीं. हांव आशेता म्हजे मोगाळ शमाय शपायनो आमचें जिवीत सुरेश परदेवाचें व्हडलें देणें जेजू सांगत आसचें. व्हडलें देणें कसो आमचो बरो असो आमच्या कश्टांत आमच्या एकसुरपणांत आमकां भोगच्या सर कंदी दुखांत आमचो बरो असो. त्या जेजूक तुमी सुद्दां आज आयल्यात मिसाच्या बलिदानाचो वांटो घेतला, तुमचे सांगात रावला. एक अस्तरी म्हातारी भाव भयणीनो म्हज्या लागीं म्हणटाली, फादर हांव तरणाटी आसतना कितले फावटी इगर्जेक आयली, आमच्या वाड्यांत कितें सगळ्यांक काम केलें सेवा केली सगळें आतां म्हाका चलोवंक जायना फादर म्हणून. हांव तिका कुमण्याक घेवन गेल्लो. हांवें तिका सांगलें, मोगाळ भयणी रड नाका पडे, ते दीस तूं जेजू सरशीन आयली, आज जेजू तुजे सरशीन आयला. उडास्तोरा मोगाळ शमाय शपायनो, जेजू सदांच तुमचे सांगता आसा तुमच्या मोगा खातीर बलिदाना खातीर. तो तुमकां दिवन दी समाधान शांती. तुमी कस आसतना एकसुरपणाचे भिरांतेचे म्हातारपणाचे मरणाचे हे सगळें म्हजे तुजे आमचे समेस्तांचे मनशापणी सगळ्यांचे कश्ट पण सोमी आमचो बरोसो भियेनाका. तो एकलो आदारच आमकां सदांच आसा. तो आमचो बावार्थ घट्ट दवरया. आमच्या कंती दुकान तो आमकां घट्ट बळ दितलो. परवशान आमी आमच्या निमाण्या जिविताच्या घडी आमकां स्वागत करतलो. मोगाळ बाप संतोश दितलो. मागीर आमकां दुखांत कश्ट आसचे नात. तुमकां सगळ्यांक आज हांगासर येवन ह्या सोबीत कार्यावळींत वांटो घेतल्यांक, ही कार्यावळ आशा केल्ल्यांक, धाकटुल्या भुरग्यांक सुमेस्तान तुमकां जेजूची चड आनी चड बेसमां देनवास. गॉड ब्लेस यू. थँक यू. Thank you, Father Gabriel, for your beautiful and wonderful words, encouraging words.